आयज तुमी गोंयभर जेन्ना रस्त्यार गाडयो चलयतात तेन्ना तुमकां दोन गोश्टी मोठ्या संख्येन दिसता. पयलें म्हटल्यार रस्त्यार पडलेली फोंडकुलां आनी दुसरें म्हटल्यार रोड सायडीचेर जे आयज भायल्यांनी आमचे भायल्या गोंया भायल्या राज्यांतल्यान येवन लोकांनी घातलेले थाटयल्ले गाडे, सिमेंटाचे फॅक्टरी युनिट्स, नर्सरी, भेलपुरीचे गाडे, कोण खुर्च्यो विकता, कोण कोंबड्यो विकता, कोण फळां विकता, कोण भाजयो विकता. आनी तेका जे भायल्यान जे लोक येतात, मायग्रंट जे येता, ते आपणाक जाय थंय जाय त्या जाग्यार कसलोय बिजनस थाटून बसता. तांकां ना कोणाचें परमिशन लागना, ना कोणाचें लायसन्स लागना, ना तांकां कोणाचो भंय पडला. पूण हेका आयज जो जबाबदार कोण आसा काय म्हटल्यार आयज आमचे जे पंचायत आसा, आमचे पंच मेंबर आसा, कावन्सिलर्स आसा मुन्सिपालिटीचे, आयज ते तांकां वोटांक लागून की नोटांक लागून, वोट्स ऑफ नोट्स ह्या दोन गोश्टींक लागून ते तांकां सपोर्ट करता. भुरग्यांचे शिराक केन्नाच मागून घेना. गोंयें लुटून चोरून काबार कर, म्हाका कित्याक पडला? गोंयेकार सुसेगाद न्हिदून रावया रे, आमकां कित्याक पडला? पांचवेचार गोंयें जातेलें काळे, म्हाका कित्याक पडला? भुरगीं दुयेंसता जावन मरतली रे, आमकां कित्याक पडला?